मडगांव पालिका सोनसड्यार मनोविकास हायस्कुलाच्या सामके लागीं मिश्रीत कोयर राशीक मारून ताचेर मातयेचो थर घालता हें चित्र कॅमेऱ्यान कैद जाल्लें आसा. हाचेर सरकारान आनी गोंय प्रदूशण नियंत्रण मंडळान खर कारवाय करची म्हूण सावियो कुतिनो हांणी मागणी केल्या. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. गेल्ल्या विकाक आमी दाखोवन दिल्लें की कश भाशेन मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल सोंसड्यार जो सॅनिटरी वेस्ट आसा, डायपर्स जावं, सॅनिटरी पॅड जावं, हे सगळे डंप करून ताजे वयल्यान माती घालताले. हरशीं हे जे सॅनिटरी वेस्ट आहा तो कुंडय धाडपा आशिल्लो, पूण हे मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल सायंटिफिकली डिस्पोज करचे सुवातेर हे भाशेन डंप करून माती घालताले. आनी जेन्ना एक्सपोज जालो आनी सगळे मिडियार बी आयले, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान इमिजिएटली इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकांय सेम मेळ्ळें आनी त्या प्रमाणे तांणी नोटीस सुद्दां दिली मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिलाक, चीफ ऑफिसराक, आनी डायरेक्शन्सूय दिले ह्या बाबतींत. पूण आज पळोवपाक गेले जाल्यार इतली नोटीस दिल उपरांत सुद्दां कसलोच केअर नासतना, कसलोच हें काळजी नासतना सेम चालू आसा. आज आमी व्हिडिओ काडले आमी कशे भाशेन मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल वेस्ट आहा तो डंप करता आनी वयल्यान माती घालता. एक स्टँड बाय जेसीबी दवरले आसा. एक वाटेन वेस्ट एम्प्टी करता ट्रक आनी इमिजिएटली लेवल करून ताजे वयल्यान माती घालतात. हे आमी सामके रेड हँडेड धरिल्ले आसा. आनी not only mixed waste, even जो ऑर्गेनिक वेस्ट आहा, तो मार्केटांतलो पळयला आमी की ग्रीन वेस्ट आशिल्लो, तो सुद्दां थंय उडयला आनी ताजे वयल्यान माती घातला. सो हे जे चालू आसा ते हार्डली 5 ते 10 मिटर जे मनोविकास स्कुलाचे क्लासरूम्स आसा ती इतली लागीं आसा. आनी तो जो वास ते येता, अनबेरेबल आसा. भुरगीं कशे वास घेता ते आमकां समजना. आनी इतली irresponsible behaviour of Margao Municipal Council is highly condemnable. आमी डिमांड करता की हेजेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी जे जे ऑथॉरिटीज आहात तांणी इमिजिएटली एक्शन घेवपा जाय, कित्याक this is total disrespect of all sorts of directions, including the directions of the Honourable High Court. हायकोर्टानूय सुद्दां जायते डायरेक्शन दिल्ले आसा as far as Sonsodo is concerned, but ताजेय उल्लंघन चालू आसा. आमी मागता की ऑनरेबल हायकोर्टान आजूय बी दखल घेवची, कशे भाशेन मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल हेजेर निश्काळजीपणान हे वेस्ट मॅनेजमेंट मिसमॅनेजमेंट करतात. आनी आमी हेंवूय याद दिवपा सोदता की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान नोटीस जी धाडली आहा, ते म्युन्सिपालिटीक एक सदांचें कार्य जावन गेल्लें आसा, कित्याक हाज्या पयलीं बी कांय वर्सां आदीं मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिलाक 1 कोटी 2 लाख, 1.02 क्रोराचो फायन घातिल्लो थंय पोल्युशन जालें म्हण. पूण तितूंतले 1 रुपया सुद्दां फारीक जावना, कित्याक तांकां खबर आसा हें सदांचें म्हण. फाल्यां आनीक फायन येतली, हेडलायन जातले, पूण एक्शन कांयच जावपाना. पूण ह्या बाबतींत एटलिस्ट आमी जेन्ना इतले त्रास घेवन हे आमी एक्सपोज केल्ले आसा विथ व्हिडिओ रिकॉर्डिंग, आमी डिमांड करता Pollution Control Board and the government immediately हाजेर एक्शन घेवचें, हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. आनी तुमी पळयलें जाल्यार सकल जे संस्थ्याक एंट्री पॉयंट जो आसा, थंय आतां गेट घातिल्ले आसा. आनी गेट कित्याक घातल्या की कोणें भितर सरचें न्हय. ओके, पब्लीक एक बरें जालें, एक डिफरंट भास म्हणटा. प्रेसा सुद्दां एलाव करनात. फाटले कांय दिसां आदीं आमी जेन्ना थंय गेल्ले, इन्क्लुडींग the press, security जे गेटीर आसा तेणें क्लियर कट सांगला की तांगे इन्स्ट्रक्शन आहा की कोणाक एलावड करचें म्हण, करचें न्ही म्हण. इंजिनियर्सांनी आनी सुपरवायझरांनी सगळ्यांनी सांगलें म्हणटा ते कोणाक एंट्री दिवची न्ही, इन्क्लुडींग रिपोर्टर्स. सो हे एंट्री जे बंद केल्ले आसा, हे दाखोवन दिता कित्याक लागून बंद केला, सो that तांकां जाय ते भाशेन वेस्ट अनसायंटिफिकली डिस्पोज करपाक ही संदी मेळपा खातीर हे सगळे ब्लॉक करून दवरले आहा गेटा.